किती म्हणजे आता ते कमिटी वेगळी आसा ताणी विजीट केल्या ते सांगताले कितें म्हणटा पण मेबी आफ्टर फ्यू डेज. आणि रेन वॉटर हार्वेस्टिंगा खातीर कितें स्टेप घेतले सी हांवें काल सांगिल्लें रेन हार्वेस्टिंगा खातीर जे कोणी NGO आसा, सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात, फार्मर्स क्लब आसात, ताणी जर कसली एक्टिविटी घेतली जर जाल्यार वी सपोर्ट. पिट्स मारपाचे आनी कितें मारपाचें घेतली जाल्यार वी ऑलवेज सपोर्ट. पूण ह्या मेरेन कितले तुमी मानतात पूण आय टेल यू म्हजो जें हें आसा पळय न्ही एलोंग वीथ दी स्पीड्स बंदारात जे आसा पळय न्ही ते मोठ्या प्रमाणांत जावपाक जाय. आतां पळय आमकां गोंयांत उदक मेळटा पळय ते धरणाचेर आनी बंदाऱ्याचेर उदक मेळटा आनी मायनींग पिट्स. तर हे बंदरा भितर जर आमी आनी 100 वाड केली जर जायत जाल्यार क्वांटम उदक जो आसा पळय न्ही तें चड आसतलें आनी आमकां तें उदक वापरपाक मेळटलें. सर आफ्टर रेन्स धरणाची किती हे आसा फूल जालें न्ही ओवरफ्लो ऑल सगळे गोंयचे दोनूय जाली. आमच्या म्हैसाळ जाला आनी हांगसर जाला. अंजुना जावना अजून मुखार कांय दिसान जातलें. सर सालावली जालें आनी म्हैसाळ जाल्लें आसा. सर ते कर्नाटका लोकांनी प्रोटेस्ट केले पळय बस हाडून बस सरकारान कितें घेतलें करूं कांय करता. आनी एक ओपोजिशन म्हणटा की गोंयचे म्हाका तीनच मेंबर्स गेल्ले. आमगे तितले बुदवंत आनी हुशार आसा लक्षांत घेयात म्हणून आमी तिनांनी विकेन बूक घेवन न्ही. आमकां दुसरो धाडटा 30 आनी 40 धाडटा म्हणून आमकां 40 आनी 50 धाडपाची गरज ना. our we have faith in our officers and they are quite capable to deal with the subject. Okay? पण अपोजिशन सर टीका करता सध्या. ऑपोजिशन टिका करपच नाही ते त्यांची कामच नाही. अपोजिशन्स म्हणटा की गव्हर्नमेंट सिरियस ना म्हणा. पळय लक्षांत घ्या एक आतां फेरी जाल्ली आसा आतां मुखाल्ली कोर्टाची फेरी आसा. समवेर इन ऑगस्ट मॅटर इज कमिंग अप इन द कोर्ट. सर आपल्या प्रवाहाच्या टीम नंतर एक सक्सेस झाला असं दिसता गोयच्या ह्याच्या खातीर ऑफकोर्स इन्स्पेक्शन्स आणि दिस इज वॉट एक्झॅक्टली वी वॉन्टेड. उदकाचो प्रवाह खंयच्यान खंय वता तो मे म्हयन्यांत जर जाल्ले तर लक्षात दिवचें नाशिल्लें. उदकाचो प्रवाह खंयच्यान खंय डायवर्ट जाल्लो आसा, खंयच्यान खंय वता, कसो वता, कितली कॅपॅसिटी आसा, उदकाची वेस्ट कितली जाता, सलायनी बी खंय पर्यंत आसा हें सगळें आतां पळोवपाक मेळिल्लें आसा.